लुकाचें शुभ वर्तमान. तुमचे मोदे कोण एका मनशाक एक चाकोर आसा म्हूण सोजमात. शेत कोसून तो मेंढरां चोरून तो चाकोर परत घरा येता तेन्ना चल वेगी आनी जेवणांक बस अशें ताका दोनी म्हणटलो काय. हाचे बोलदेक म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव खा पियेसोर पेंगटाक कास मारून मेजाचें काम कर आनी मागीर तूं खा पिये अशें तो म्हणटलो ना काय. आपणें सांगलोली कामां चाकरान केली देखून दोनयांक चाकराचो उपकार आसतलो काय. तशेंच आमकां सांगलोलें तितलें केले उपरांत तुमी म्हणटात चालती बेश्टी चाकरां आमी, आमचो कायदो आसलो तोच आमी पाल्या. देवाचें उतर हें.